Leader of opposition Yuri Alemão extended wishes on the feast of Saint Francis Xavier, offering prayers for peace, harmony, and the well-being of all devotees gathered at Old Goa. सोमेस्त गोंयकारांक पयलीं स्वाती फेस्ताची परबी आवडटा. सान फ्रांसीस झेवियरान आमचे गोंयच्या साहेबान गोंयकारांचेर सगल्यांचेर आशिर्वाद घालचो म्हणून आमी मागता. आयच्या दिसाक एक इम्पॉर्टंट मेसेज म्हाका दिसता आमकां सगळ्यांक गोंयकारांक आमचें पर्यावरण राखपाक आनी पर्यावरण हें गोंयांत जे आमची सोबीतकाय आसा त्या पद्दतीन आमी आमचें सुंदर गोंय जें आसा हें आमचें पर्यावरण राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. आमचे दोंगर आमचे न्हंय राखपाक आमी प्रयत्न करपाक जाय. सान फ्रांसीस झेवियरान आख्खे गोंयकारांचेर आशिर्वाद घालचो जेन्ना he was the hope and he gave hope to millions of people across the world. And today our गोंयचो साहेब हाचे फेस्ता दिसान अनेक फावट सगळे गोंयकारांक आमचे मदें एकवट हाडपाक आमचे हिंदू भाव क्रिस्तांव भाव तशेंच मुस्लीम भाव सगळ्यांक एकठांय हाडपाक आनी आमचे मदें जे एक लिबरल गोंय जे सदांचें आमचें एक स्वप्न आशिल्लें हें स्वप्न लोकांलें सगळें पुराय जावपाक सान फ्रांसिसाच्या नांवान सगळ्या लोकांक फेस्ताची परबी हाडटा.